बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कोश सोसून मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. बांबडीनो माय मोगाचो येवकार तुमकां सगल्यांक ह्या आजच्या मिसा बेटीक. हे मिसाचे इंतेसांवां लिओनोरा डायस हे आमचे भयणीच्या आत्म्या बसत. तशेंच दुसरें इंतेसांव सामुएल एंटनी पेरेरा हे आमच्या भावाच्या आत्म्या बसत. तांकां दोगांयकूय स्वर्गीच्या बापान आपले शांतींत आपले विसवांत आपल्या पुताचे पुनर्जीवनपणाची बागिली करूंक मागतना आज आपलो वाडदीस समारंभात मारिया रोड्रिगीज आनी आमची भयण जेनिफर फेरांव तांकां दोगांयकूय कुडी आत्म्याची भलायकी आनी सर्वय बापाची देणी मागतना आमकां एक एकल्याक जितले आमी ह्या पास्कांचे परबेक लागीं पावता तितली आमची आत्म्याची उर्बा वाडय आनी अदीक जेजूच्या कुश्टा मरणांतल्यान पुनर्जीवनपणाचे दोबाज्यांत वांटो घेवंक आमकां तयार कर म्हूण मागुया. आनी आमचें मागणें देवाक मानता ते भाशेन जावं आमी असोच पातकी म्हूण ओळखून देवाचें आनी एकामेकाचें भोगसणें मागून हे मिसा बेटीक तयार जावया. हांव पातकी सोर्पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे सौभाग्यवन सदांच संकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर्पदवेदार देव आमची काकलूत करूं सगळीं आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. आमची एक एकल्याची गरजो आनी ते सवां हे जमात प्रार्थनांतल्यान बापाक उबारुया. कोण बाळे बापा तुजी काकलूत आमी कालतेपणी मागता. प्राचिता वरवीं आमकां नितळ कर आनी बरे कन्यांनी आमचें जिवीत सुफळ करूंक आमकां शिकय. खरे मनान तुजे कायदे पाळूंक आमकां आदार दी आनी वाटेर कसलेच आडकोडीक सांपडनासतना पास्कांची परब समरंभूंक आमकां पावय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्परान मोइसेसाक म्हटलें, चल देव आतां कित्याक इजिप्तांतली तुवें भायर काडलेली ते तुजे पोरचेन पातक केला. हांवें ताका वाट नेमून दिल्ली ती ताणें रोखडीच सोडली. कोडयलेल्या भांगाराचो एक पाडकुलो करून ताचे मुखार ती साश्टांगी पडली आनी ताका बोजून ताणें ताका योदनाच्यो बोलयो भेटयल्यो. ताणें म्हटलें, इस्रायला हो आसा तुजो देव. ताणेंच तुमकां इजिप्तांतली भायर काडल्यात. सर्वेस्परान मोइसेसाक म्हटलें, ही पोरसां निबोर मानीची म्हूण म्हाका बरें गमोन आयलां. म्हाका सोड आतां
म्हजो राग ताचेर झळटलो आनी ताचो हांव भस्म कोत्तलो. पूण तुका हांव एक व्हड राश्ट कोत्तलो. पूण मोइजेसान सर्वेस्वराक आपल्या देवाक तोंड करपाक ताका अशें प्रार्थन केलें. सर्वेस्वरा, तुजे बावलाचे पदवेन आनी आतांच्या बोलान तुवें तुजे पोरचेक इजिप्तांतली भायर काडून हाडल्याय. तर कित्याक म्हूण आतां तुजो राग तिचेर जोडून दितलोय? ताचो घात घेवपाक दोंगराचेर ती मरून वचपाक आनी पृथ्वी वेली तांकां नाच करपाक ताणें तांकां भायर काडून हाडली अशें तूं इजिप्तकारांक मोडूंक दितलोय? तुजो जळटो राग निवो दी, तोंड जा आनी तुजे पोरचेचेर हे नोश्ट येवंक दिवं नाका. अब्राम, इसाक आनी जाकोब तुज्या चाकरांचो उगडास कर. ताका तुवें तुज्याच नांवान सुपूत घेवन अशी भास दिल्ली. मोलबाच्या नेकेत्रा पोरी हांव तुमची सोंसोत वाडयतलो आनी हो तुमकां हांवें भासायला तो सगलो दीस तुमचे सोंस्तीक दितलो आनी ती तो सदांकाल आपलें दायज कशें भोगतली. आनी सर्वेस्पोर तोंड जालो आनी जे तो आपले पोरचेचेर नोश्ट हाडूंक सोदतालो तें ताणें सोडून दिलें. देवाचें उतोरें. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो सबाब जावं दी. तुजे पोरचेचो तूं मोग कोत्ताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. पोत्तून म्हणुया. तुजे पोरचेचो तूं मोग कोत्ताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. खरे भाशेन ताणें एक पाडकुलो घडलो. कोडयलेल्या भांगाराचे मुर्तीची ती पुजा करूंक लागली. आपल्या मोहिमेवून देवाक सोडून तोंड कातोल्या बोयलाची ताणें मुर्ती केली. सबाब, तुजे पोरचेचो तूं मोग कोत्ताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. इजिप्ताक ताणें केल्लीं व्हडतीं कर्तुत्वां खानाच्या देसान नवला विस्मिता. तांबड्या दर्यांत अजेपाचे चमत्कार तरी देवाक आपल्या तारकाक ती विसरली. सबाब, तुजे पोरचेचो तूं मोग कोत्ताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. देखून तो ताचो नाश करूंक येवजितालो, पूण भस्म करूंक आयतो जाल्लो राग पेल्यान काडच्याक ताचे खातीर विनंती करूंक ताचे मुखार जालो उबो मोइसेस ताणें विचून काडलोलो. सबाब, तुजे पोरचेचो तूं मोग कोत्ताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. उद्गार सगळी बिरावया. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. ताचेर विस्वास ठेवतात तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवांवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोवया. जेजून जुदेवाक पळय, हांवूच म्हजे विशीं गोवाय दीन जाल्यार म्हजी गोवायकी नीज न्हय. म्हजे विशीं गोवाय दितलो दुसरो कोण आसा, आनी जी गोवाय तो म्हजे विशीं दिता ती नीज म्हूण हांव जाणो. तुमी तुमच्या निरोप्यांक जिवांशी पाठयले आनी ताणें स्वता विशीं गोवाय दिली. हांव मनशाचे गोवायचेर दवरलेलो ना, पूण हांव असो उलयतां जाल्यार तुमच्या तारुणा पासत उलयलां. जुवांव एक जळटो आनी लोकलोकीत दिवो जावन आसलो आनी ताच्या उजवाडाक इल्लो वेळ मुरगटूंक तुमकां बरें दिसलें. पूण म्हाका आसा ती गोवाय जुवांवचे गोवायके परस व्हड. जी कामां बापान म्हाका सांबाळूंक दिल्यान हांव करतां तीच कामां.
बापान म्हाका पाठयला म्हूण म्हजे विशीं गोवाय दितात आनी म्हाका पाठयलेल्या बापानूच म्हजे विशीं गोवाय दिल्या ताचो ताळो तुमी कदींच आयकूंक ना ताचें रुपूय तुमी कदींच पळोवंक ना आनी ताचो शब्द तुमचे सवें रिगूंक ना कित्याक जाका ताणें धाडला ताचेर तुमी विस्वास ठेविनात शास्त्र लिखितांनी सासणाचें जिवीत आसा म्हूण समजून तुमी ती चीत घालून वाचतात खरें म्हळ्यार ती म्हजे विशीं गोवाय दितात तरी पूण तुमकां जिवीत मेळचे खातीर म्हजेशी येवंक तुमी राजी नात मनशांचो जो मान म्हाका मेळत हांव ताची पर्वा करीच ना पूण हांव तुमकां पोखी वळखतां देवाचो मोग तुमचे सवें नाच म्हज्या बापाचे नांवीन हांव आयलां आनी तुमी म्हाका मानून घेनात दुसरो कोण आपलेच नांवान आयल्लो तर ताका तुमी मानून घेतल्यात तुमकां भावार्थ कसो आसूं येता कित्याक म्हळ्यार तुमी एकामेकाचो मान घेवन खुशी जातात पूण एकल्याच देवा कडचो जो मान येता ताची पर्वा तुमी करीच नात बापा मुखार हांव तुमकां लावन दितलो म्हूण समजूं नाकात मोइजेसाचेर तुमी विस्वास दवरतात तो तोच मोइजेस तुमकां लावन दितलो तुमी मोइजेसाचेर विस्वास दवरलेलो जाल्यार म्हजेरूय विस्वास दवरतले आसले कारण ताणें बरयलां तें म्हजे विशीं बरयलां पूण ताच्या बरोवपाचो तुमकां विस्वास ना जाल्यार म्हज्या उतरांचो कसो म्हूण तुमकां विस्वास आसूं येत जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वखाणी तुका क्रिस्ता बडी बाबांनो आमा दर एका मनशाच्यो वाटो विचित्र Our human ways are really sometimes very funny. आमी एक एक घडयेक दुसऱ्यांचे सदांच उपकारांत आसता दुसऱ्यांक वाकणटा दुसऱ्यांचें बरें आवडीता आनी दुसरे घडयेक आमी विसरता We criticize, we condemn, we throw people down. एके वाटेन थोड्यो घडयो भितर आमी मनशाक वयर काडटा दुसरी घडयेक ताका खाला आपटिता असली वागणूक देवा विशीं जाता आमचे सवें आयचे पयले वाचपान सुटकेच्या पुस्तकांत आमी काय बरें आयकलां देवाक पोजीचो राग येता तो मोइजेसाक सांगता हांव ही पोरजा तिका नाटक करता नाकाच ती विसरली हांवें तांकां अजापांनी चमत्कार करून इजिप्तांतली भायर काडल्या आनी ती आतां विसरली ताणें पाटकुलो केला भांगर कळून आनी आतां ती ताका भोसतात तुवें आमकां इजिप्तांतली भायर काडल्या म्हजो राग तांचेर पेटून दी तांचो नाश करूंक जाय म्हाका आनी मोइजेस भाव भयणीनो आमी आयकलां देवा लागीं विनंती करता थोंड जा म्हणटा थोंड जा म्हणटा आनी निमणी उतरां सर्वेस्पोर थोंड जालो आनी जे आपले पोरजेचेर नोश चाडूंक सोदतालो तें ताणें सोडून दिलें वाचता आसतना विचित्र दिसता अशें न्हय पूण आमचो देव आनी हे देवाचेर मोइजेसाक इतलो खोल खोल विस्वास आसलो आमी पवित्र पुस्तकाची पानां वाचीन जाल्यार आमकां अब्राहम मेळटा सोदोम गोमोराचो भस्म करता म्हूण देव अब्राहमाक सांगता तेन्ना अब्राहम देवा लागीं आणपणां करता कित्याक म्हूण तुजो राग जळटलो हे शारांत फकत 10 मनीस आसूं 5 मनीस आसूं इतलो देवा लागीं आणपणां करता जाकोब देवा लागीं झुजता आनी म्हणटा देवा लागीं झुजून हांव आजून जिवा आसा दावीद देवा मुखार नाचतालो आपले वाजोवन सितार वाजयतालो जेरेमियास प्रवादी
देवाचो शीण कोत्तालो, म्हाका कित्याक जिव दवरला, म्हाका मार, हे मनीस बरें न्हय, ते म्हाका समजनात, तुवें धाडला म्हूण ते मानून घेनात. तांचे लागीं बाबा भयणीनो खोल संबंद आसलो देवाक. आमकां आजून पर्यंत देव पयस पयस कसो आसा अशें दिसता. ना बाबा भयणी, आयचें देवाचें उतर आमकां सांगता आमचे लागीं असलेच संबंद आसूंक जाय जो संबंद आसलो मोइजेसाचो. मोइजेस देवाक उगडास करता एके भाशेन. तुवें इतले चमत्कार करून तांकां सोडयलें आनी आतां जीव काडटा तांचो. इजिप्तकारां कितें म्हणटलीं, आनी देव थंडवता. आमचे तो देवा लागीं असले संबंद आसत कितलें बरें. आमी सदांच म्हणटा तो आमचो बाप, आमी ताची भुरगीं. पूण जेन्ना असले संबंद स्थापूंक जाय आमकां भिरांत दिसता देवाची. आनी कितेंय बरें वचना आमी ताका बोट दाखयता. ना बाबा बरी. आयचे शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां जेजू आपूण काम करता तें आपल्या बापाचें म्हूण उक्तेपणी तांकां कोडीत करता. भियेना. ताणें ताका भायर आयलो खरें, आनी भायर येतले म्हूण जेजू जाणासलो. तरी आसतना ही वॉज कमिटेड टू द मिशन एन्ट्रस्टेड टू हिम बाय द फादर. तो भियेनासलो जुदेवांक, जे जुदेव ताचे लागीं झुजूंक ताका मारूंक तयारी करताले. पूण जें उतर ताणें सांगूंक जाय आसलें तो सरळपणी सांगतालो. म्हाका बापान धाडला, ताची कामां हांव कोत्ता, ताचें उतर हांव तुमकां दितां, पूण तुमची काळीज तुमी निबर केल्ली आसा. पूण आपल्या बापा लागीं संबंद कुर्साचेर पर्यंत तो सोडिना. बाबडीनो, आयचें देवाचें उतर आमकां एक एक विचार करता. आमचें क्रिस्ती जिवीत आमी अदीक अदीक खोलायेन जियेतले जाल्यार हो देवा कडेन आमचो संबंद आसूंक जाय. तो संबंद मोइजेस, अब्राम, जाकोब, दावीद, जेरेमाइस आनी दुसरे प्रवाद्यां कडेन आसूं. Very close relationship with God. Not a distant God, but a God who is very close. A friend. इश्टागूत देवा लागीं तांकां आसली. ताका लागून तांच्यांनी अशें उलोवं येतालें देवा लागीं. आमकांय आमच्या ह्या स्वयंबीक जिवितांत आमी जियेत आसतना आमकांय जायते प्रश्न आसात, जायते आडखळी आनी आव्हानां मदीं आमी जियेता. पूण ह्या आव्हानां मदीं हो संबंद देवा लागीं कितलो खोल गाय. आमचे मदीं चलता तितलेंय थोंडावंक आमकां अदीक आनी अदीक ताचे मोगाची भुरगीं कशीं जिवंक. आमी मोइजेसा भाशेन, अब्रामा भाशेन, जाकोबा भाशेन, दाविदा भाशेन देवा लागीं गजाल करूंक तयार आसूंक जाय. ते मिसान तोच जेजू आमकां मेळटा येवंड्याचे रुपाकाल. ताका घेवन ताचे लागीं आनी ताच्या बापा लागीं खोल संबंद आमी जोडूंक पावूंक कृपा मागुया. भेटवणेक आमी गायन गावया. भेटयता ही आमची दानां C11 पान 30 आनी 2, C11 पेज 32. That's for
भयणी भावंडो आमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानतात असले जाल्यार पुरो म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत खरे मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या नांवान सर्वेस्वर मान घेवया. सर्वेस्परा आमी तुजीं भुरगीं एकदम असोक्त जायते फावटी तुजे सोशिले आमी पयस सरल्या. हे बलिदाना वरवीं सगळे वायटांतली तूं आमकां नितळ कर. आमची असोक्ताय सदांच तुजो बलिश्ट आदार आमकां फाव कर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदविदार आनी शास्त्रांचे देवा सर्वकाळ आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमचेच फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी धोणवंडितना ओगुणाचें तूं बोळ मुडटाय. आमची मनां उंच उबारताय. वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं शास्त्राचें इनाम आमकां दिताय. ते जेजू देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दरबार तुजी थोर महिमा वाखणटात. तांचे संगती आमचेय ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती उचारता. पवित्र पवित्र स्वर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान स्वर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इनेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच आनी कास घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात. तुमचे रगताची काल्स नवे आनी सासणीक करोराचें रगत. तुमचे पासत पासकेचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावर्ताचो गूट पडकुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमकां सोडयली सोमया. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. अजिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल सुखां समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन भासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा हक्के प्रितुमेचे विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनो जिवंतपणाचो बरवस धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचुलीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची हे विधी भोंवतून एकठांय जाल्ल्या ह्या तुज्या उदां दुवांची दया काकलूत कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई बायगेवन झुजे तुज्या बोधीच्या संगाती बायगेवन दोन मृतां आनी सोर काळीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजूताय
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या ससनांक Amen. भयणी भावांनो येदूच्या जेवणांत आमी वांटो घेता आनी ताचे कडेन आमचो खोल एकचार जाता. हेच एकचारान जेजू आपल्या बापाचे संबंदांत आसलो तसलेच संबंदांत आमी वाडून वचून ताणें शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापाक उलो मारून म्हणुया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां तावणेन पडोवन दिवं नाका पण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत तुजी सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो सानूत रेखता तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सोरपातकांतली सुटोय आनी सर्वांकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजे दोन मुतांक बळी तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येता राजूर चलयता ससनाच्या ससनांक. आमेन. जिवन जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. खुशालकाय जेजूची शांती एकामेकाक वांटुया. देवाचे इशेले संवसाराचे पाप काडटले आमची ककलूत कर. देवाचे इशेले संवसाराचे पाप काडटले आमची ककलूत कर. देवाचे इशेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटा ती जेजूच्या जेवणांत आतां वांटो घेतिली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कोमियोच्या वेळार आमी गायन गावुया. जेजूशी येयात. D21 पान 50 आनी 8. D21 पेज 58.
उभी राहूया. रेतीरा खातीर मागणे. मोगाल बापा, मुखाल बाप्पा, ह्या प्राचीत काळांत हे प्राचीत काळांत हो 3 दिसांचो रिती हो 3 दिसांचो रिती आमकां फावो केला. आमकां फावो केला. देखून देखून आमी तुका आमी तुका दिनवासता दिनवासता दोर दिसाक दोन दिसाक एकूच कुटुंब एकूच कुटुंब कशी खुशी एकठांय जावन एकठांय जावन तुज्या उतराचेर तुज्या उतराचेर नियाळ करूंक नियाळ करून आमच्या जोण एकल्याची दोन एकल्याची तशेंच तशेंच आमच्या कुटुंबाची कुटुंबाची नोसोरणी करूंक नोसोरणी करून आमकां फावो आमकां फावो कर. कर. सांगाताक संगताक जिविताची जिविताची यात्रा यात्रा करतना करतना आमच्या कुटुंबांनी आमच्या कुटुंबांनी बावार्थ बाबार बोरवासो बोरवासो आनी मोग आनी मोग वाडय वाडोय आमचे मदलो आमचे मदलो राग राग दुस्मानकाय दुस्मानकाय दुबाव दुबाव आनी जोगडी आनी जोगडी पयस करून पयस करून नवो मोग नवो एकचाराचो एकचाराचो समाज बांदून हाडूंक बांदून हाडून तुज्या आत्म्याची तुज्या आत्म्याची कृपा कृपा आमचेर देवय आमचेर देवय. आनी ह्या रेतिरांतल्यान रितीरांतल्यान आमचे आख्खे आमच्या आख्खे फिरगोजेची फिरगोजेची नोरसोरणी नोरसोरणी जावन जावन पावूंक पावूंक हे आमी हें आमी मागता मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन. प्रार्थुया. काकूच सरा देवा, जेजूच्या कुडी रोगताचो संस्कार आमी घेतला, ताचे खातीर तुका दिन वासून बोरवंशान आमी हे मागणी कोत्ता. सगळीं आमची पातकां बोगोस आनी आमच्या गुन्यांवांचो भार आमचे वयलो काडून आमची काळजां चड आनी चड निर्मळ कर. अशें तूं दिताय ती सोडवण व्हडा संतोशान पुर्तेपणी जोडूंक आमकां पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. भाव भयणीनो, फाल्यां म्हयन्यांतलो पयलो शुक्रार, फाल्यां सांजे 5:30 वरांचेर खुर्साची वाट आनी ते उपरांत मीस. मागुया बरे भशेन आमची तयारी जावंक पास्कांचे परबेक. 3 तारखेर आयतार, ह्या आयताराक आमचो व्हडलो पास खांदारकुरीस सांजे मीस 5 वरांचेर जातले. तितल्यांनी आमी ह्या सांजेच्या आत्तांत वांटो घेवंक वावुचें. 5 वरांचेर मिसा उपरांत पुरसांव, बेरोनिका गायन आनी दुसरो सेरमांव. सगळीं आमी एक फामील कशी ह्या पासांत आमचो व्हडलो पास तातूंत वांटो घेवया. येता त्या आयताराक आमी खेरीत भाशेन मागतले हांव अगेन्स्ट कॅम्पेन अगेन्स्ट हंगर एंड डिजीज बुके आनीक पिडी आड प्रचार पवित्र सभा करता. आनीक बेगीनूच सगळे संवसाराक पडलेली बूक तान पिडा पयस जावंक आमची मागणी बू करून ह्या पिराशीत काळांत जातली. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आनी सर्वपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून या जेजूच्या मोगान आनी शांतीन जिवंक तुमकां धाडटा. शेवटाक गायन गावया. पाथोक मोचे केदें I 24 पान 131 I 24 पेज 131.